सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप आवेसूर 6. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, हांव फारोक कितें करता तें तूं आतां पळयतलोय. पदवेदार हातान तांकां धांवडायतलो. तो तांकां ताच्या देसांतलो बळान भायर घालतलो. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, हांव सर्वेस्पर, चोर पदवेदार देव कसो हांव अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक दिश्टी पडलो. पूण सर्वेस्पर ह्या नांवान हांव तांकां परगट जालो ना. एकलोच सर्वेस्पर, हांवें तांचे कडेन म्हजो करारूय केला. ह्या वरवीं तांकां कानानचो गांव दितलो म्हूण भासायलां. ह्या गांवांत ती अजून परकी कशी जिवन आयल्यांत. आतां हांव इस्रायल परजेचे विलाप आयकतां. इजिप्तकारांनी तांकां आपले गुलाम करून दवरल्यात आनी म्हज्या कराराचो उगडास करता. देखून इस्रायलितांक सांगात, हांव सर्वेस्पर, हांव तुमकां इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतली सोडयतलो. म्हजो पदवेदार हात तांचे वयर उबारतलो आनी हांव तांची खरी नीत करतलो. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी हांव तुमचो देव जातलो. आनी हांव तुमकां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली सोडयता तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. अब्राहमाक आनी इसाकाक आनी जाकोबाक हांवें सोबेमाजार भास दिल्या. त्या देसांत तुमकां हाडून पावयतलो आनी हो गांव तुमचें खास दायज जातलें. हांव सर्वेस्पर. मोइजेसान हें सगळें इस्रायल परजेक कळीत केलें, पूण ती ताका कान दिवंक तयारूच नासली, कित्याक तांचें मन आनी बळ त्या मारेकार गुलामपणान विरून गेल्लें. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायल परजेक ह्या गांवांतली सोडून दिवंकूच जाय. पूण तूं वच आनी इजिप्ताच्या राजा फारोक सांग. पूण मोइजेस सर्वेस्परा मुखार उलयलो आनी म्हणलें, पळय, इस्रायल परजेन म्हजें आयकूंक ना, तर म्हज्या असल्या मेळ्या ओंटाच्या मनशांक फारो कसो आयकतलो. इस्रायलितांक इजिप्त देसांतली भायर काडूंक सर्वेस्पर मोइजेस आनी आरोन हांचे लागीं उलयलो आनी तांकां इजिप्ताच्या राजा फारोशी धाडले. हे म्हणल्यार कुटुंबाचे मुखेली, इस्रायलाचो मालगडो रुबेन हाचे पूत, हानोक, पालू, हेजरोन आनी कार्मी ही रुबेनाची कुळां. सिमियोनाचे पूत जेमुएल, जामीन, ओहाद, जाकीन, जोहार आनी शाऊल. हो निमाणो कानानी तस्तरेचो जल्मलो ही सिमियोनाची कुळां. ही जावन आसात लेवीच्या पुताची नांवां. तांचे पिळगे प्रमाणे गेर्सोन, कोहात आनी मिरारी. लेवी 137 वर्सां जियेलो. गेर्सोनाचे पूत लिब्नी आनी शिमिया आनी तांची कुळां. कोहाताचे पूत आमरान, इजार, हेब्रोन आनी उजियेल. कोहात 133 वर्सां जियेलो. मिरारीचे पूत महाली आनी मुशी. ही सगळीं लेवीची कुळां आनी तांची संसूत. आमरान आपल्या बापायचे भयणी कडेन लग्न जालो. जोकेबेद तिचें नांव. हिका आरोन आनी मोइजेस जल्मले. आमराम 137 वर्सां जियेलो. इसाकाराचे पूत कोरा, नेफेग आनी जिक्री. उजियेलाचे पूत मिशायल, एल्जाफान आनी सित्री. आमिदाबादाची धूव आनी नासोनाची भयण इलिशेबा हिचे कडेन आरोन लग्न जालो. तिणें ताका नादाब, अबिहू, इलियाजार
आनी इतामार हे पूत दिले. कोराचे पूत आसीर, इल्काना आनी अब्रासाब ही कोराची कुळां. इलियाजार आरोनाचो पूत पुतियेलाचे धुवेकोडे लग्न जालो आनी हिणें ताका फिनियास दिलो. हे जावन आसात लेवीच्या कुटुंबाचे आनी कुळाचे वडील. मोइजेस आनी आरोन हांकां दोगांयकूय सोर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायेलाच्या सोर कुळांक आनी तांच्या सांगात्यांक इजिप्तांतली भायर काडात. आनी हांणी इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतली भायर सोरूंक सुटका दी म्हूण इजिप्ताच्या राजा फारोक सांगलें. सोर्वेस्पोर इजिप्तांत मोइजेसा लागीं उलयलो तेन्ना ताणें म्हणलें, हांव सोर्वेस्पोर, हांवें तुका सांगलां तितलें इजिप्ताच्या राजा फारोक कळीत कर. पूण मोइजेसान जबाब दिलो, हांव मेल्या ओंटाचो मनीस म्हूण तूं बरें जाणय. तर फारो म्हजें कित्याक कानार धरचें?